नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. स्पर्धा परिक्षे खातीर गोंयच्या तरणाट्यांनी तयारी करची. शिक्षणा शिवाय आयच्या काळांत पर्याय ना. आयटी युगांत शिक्षण हें फुडार घडोवपी म्हत्वाचें माध्यम आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. पर्वरी मराठी संकुलाच्या वास्तूचें उक्तावण केल्या उपरांत ते मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. युवा आनी महिला उद्देजक गोंयांत चडांत चड तयार जावचे, व्यसनमुक्त गोंय करपाक राज्यांतल्या प्रत्येक समाजाक काम करचें अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. शेतकी मळाक उर्बा दिवपा खातीर मुखार सरचें अशें तांणी म्हळां. सांस्कृतीक दायज जतनाय करपाक जण एकल्यान जापसालदारकीन वागचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. समाजातल्या भुरग्यांक किंवा बाकी भुरग्यांक फुडें येवपा खातीर एखाद्या ऑर्गनायज पद्दतीच्यो क्लासीस चलोवप, ह्यो ज्यो तुमी इनिशिएटिव्स घेतला, जेणे करून नॉट ओन्ली इट इज अप टू द स्टाफ सिलेक्शन आनी जीपीएससी, म्हाजें तर म्हणणें आसा की ऑल द कॉम्पिटिटीव एक्झाम, IAS, IPS ह्या सारक्यो एक्झामी खातीरय फुडाकार घेवचो, जेणे करून गोव्यातले तमाम युवक अशा पद्दतीच्या ह्या एक्झामींनी फुडाकार घेवप गरजेचें आसा. शिक्षणाच्या शिवाय दुसरो पर्याय आता ना. आमी जेका म्हणटा की शिकतलो तोच टिकतलो. सरकाराचो पुराय तेंको हो पुराय गोमंतकांतल्या सगळ्या भुरग्यांक आसा. ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय, आमदार चंद्रकांत शेटये, उल्हास नायक तुळेकर तशेंच मराठा समाजातले हेर मानेस्त समाज बांदव हाजीर आशिल्ले. कार्यावळीची सुरवात छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक फुलांचो हार घालून ढोल ताशाच्या गजरेंत जालो. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स हांच्या वतीन दिवपी काशीनाथ दामोदर नायक प्रायड ऑफ गोवा पुरस्कार काल गोंयांतल्या उद्देजिका अंजू तिमलो आनी भारतीय अमेरिकन उद्देजक सचिन लवंदे हांकां भेटयले. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साची प्रतिमा धोंड आनी काशीनाथ दामोदर नायक ट्रस्टाचे अध्यक्ष दत्ता दामोदर नायक हांच्या हस्तुकीं हे पुरस्कार भेटयले. हो सुवाळो मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतनाच्या फोमेंतो सभाघरांत जालो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 27 ते 30 डिसेंबर मजगतीं गोंय, कर्नाटक आनी झारखंड भोंवडेर आसात. काल राष्ट्रपती गोंयांक भेट दिली. आयज 28 डिसेंबराक त्यो कर्नाटकांतल्या कारवारांत पाणबुडी सफारी करतल्यो. 29 आनी 30 डिसेंबराक झारखंडांतल्या वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळी आनी NITच्या दिक्षांत सुवाळ्याक त्यो हाजीर रावन मार्गदर्शन करतल्यो. राष्ट्रपतींच्या गोंय भेटीच्या फाटभुंयेर गोंय येरादारी पुलीस विभागान ट्रॅफिक एडवायझरी जाहीर केल्या. हाका लागून दाबोळे विमानतळा सावन दोनापावला मेरेनच्या मार्गाचेर सगळ्या प्रकारच्या वाहनां खातीर थारायिल्ल्या काळा खातीर येरादारी बंद आसतली. फकत आपतकालीन वाहनांकच यो वच करपाक मेळटलो. येरादारी पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाण राष्ट्रपती काल सांजे वेळार दाबोळे विमानतळा वयल्यान दोनापावला मेरेन वतल्यो. आयज सकाळीं दाबोळे विमानतळार परतून त्यो वतल्यो. ह्या प्रवासा वेळार चिखली, कुठ्ठाळी, नवो जुवारी पूल आनी बांबोळे मार्गार दाबोळे ते दोनापावला रस्तो काल कांय वेळा खातीर बंद आसतलो, जाल्यार आयज सकाळीं 7:30 ते 9:30 मेरेन बंद आसतलो. ह्या काळांत अँब्युलन्स आनी हेर आपतकालीन वाहनांक ह्या मार्गाचेर वचपाक मेकळीक आसतली. प्रवाशांच्या येरादारीक आडखळ जावची न्हय हे खातीर प्रशासनान कांय पर्यायी वेवस्था केल्या. वेर्णाच्या बिल्ला क्रॉस जंक्शना वयल्यान दाबोळे विमानतळा मेरेन वचपा खातीर प्रवाशांक राष्ट्रीय महामार्ग 566 वापर करपाक सांगला. तशेंच VVIP मार्गाचेर वाहनां उबी करची न्हय अशी सुचोवणी दिल्या आनी वेगवेगळ्या सुवातेर येरादारी नियंत्रीत करून वळयतले. सुरक्षीत येरादारी खातीर पुलीस दळाक पुराय सहकार्य करचो असो उलो अधीक्षक कार्यालयान मारला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशांतल्या तशेंच विदेशांतल्या भारतीय लोकां मुखार आपले विचार मांडटले. ही कार्यावळ आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे पुराय एअर न्यूज संकेतथळ आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. रवींद्र भवन सांखळी हांणी मास्टर दिनानाथ मंगेशकर जयंती निमतान 31 डिसेंबर ह्या दिसा सांजे वेळा 7:30 वरांचेर शास्त्रीय गायनाची कार्यावळ आयोजीत केल्या. अंदू वर्सा राज्यांतले रस्तो अपघात 12% उणे जाल्यात, जाल्यार अपघात मरण येवपाचो आंकडो सुमार 6% देंवला अशी म्हायती येरादारी पुलिसांनी दिल्या. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 32°C नोंद जाला, तर उण्यांत उणें तापमान 19°C नोंद जाला. फुडल्या वर्सा 15 जानेवारी ते 6 फेब्रुवारी मेरेन झिम्बाब्वे आनी नांबिया हांगा जावपी ICC दादल्यांच्या 19 वर्सां सकयल्या विश्वकरण सर्ती खातीर भारतांतल्या क्रिकेट नियंत्रण मंडळान 15 वांगड्यांचो पंगड जाहीर केला.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.